जवळजवळ 3-1 लीड घेऊन जिखून आयिल्ले आसा शिरोडार त्यांचा झेडपी म्हणून कितें सांगितलें? खूप मना खुशी जाता की आज आम्ही बरी लीड म्हणजे 3,000 मार्जिन घेऊन आम्ही जिखिल्ले आसा आणि ह्या सगळ्या हेजे खातीर म्हणजे देवाची कृपा आणि आशिर्वाद तर आसाच. कामाक्षी आईचे कृपेन आणि आशिर्वादान म्हणटा तशें आमी इतले हे जैत मेळोवपाक शकले आणि तेज्याहून फुडले सगळे श्रेय जे आसा ते हांव आमच्या कार्यकर्त्यांक दिता. आमचे आमदार आसूं, आमचे आदले झेडपी बाब श्री नारायण कामत, आमचे सगळे सरपंच दोन्ही पंचायतींचे पंच मेंबर्स आणि तेज्या चड म्हणटा तशें आमचे सगळे बुथावयले कार्यकर्ते हेणी सगळ्यांनी मेळून जे कितें काम केलें आणि फाटले 10-15 दीस आमी प्रचार केलो आणि 10-15 दीस न्ही तर फाटले इतले वर्सां पर्यंत जे आमी काम करत आयिल्ले आसा तेजी सगळ्या मतदारांनी आयज हांगा पावती दिल्या अशें दिसता म्हाका आणि त्या खातीर हांव सामकें मना काळजांतल्यान म्हणटा तशें हर एक मतदाराक जेणे आमकां मतदान केलें तांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणपाक सोदता आणि फुडले 5 वर्सां खातीर आमकां आतां जी जबाबदारी आसा ती आमी सगळ्यांनी मेळून म्हणटा तशी जशें पयलीं म्हणिल्लें टीम वर्क करून आमी फुडले 5 वर्सां खातीर आमच्या जिल्हा पंचायतीच्या मतदारसंघाची उदरगत करूया. सगळ्यांक अर्लियर की आय नेवर प्लॅन फॉर द फ्युचर. आय हॅव अ विजन बट आय डोंट get stuck on certain things that I want to have this, I want to have that, but I live in the present, so I won't say no, but if I get an opportunity then yes, definitely. Okay, and also another question is, given that BJP has been very vocal about family raj politics, how do you see it now that you are elected? So I do think Family Raj plays an important role in politics because people look at the candidate, people look at the party, people look at what work the party and the candidate and the entire team has done, and that is how people vote. Because we have seen earlier in other constituencies where people from a particular family background have been contested and they did not win. So Family Raj doesn't play a very important role in politics, I would say.